तुमका सगळ्यांक खबर आसा जो आयला आयएसएल जो इश्यू चलला गोंयभर आनी गेल्या 10 नोव्हेंबराक जेन्ना आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन जेन्ना आयएसएलाक वॉर्निंग दिलेली कितें बाबा जो हांगलो लोकल जो गोंयकारांचो बिजनस आसा तो बिजनस गोंयकाराक दिवचो म्हणून बट तेन्ना तेंच्यांनी तेजेर लक्ष घालनासतना आमी तेज्या उपरांत तेंकां प्रोटेस्ट करून दाखयलें एक्शनान दाखयलें आनी जेन्ना आमी नागोवा गेले आनी जेन्ना तेंची बस हाडयली प्रॅक्टीस मॅचीक जे येयलेले प्लेयर्स तेंकां दिवना तेन्ना बस रिटर्न धाडल्या उपरांत ते सगळे जाण आमकां मेळपाक गेले सो तेज्या पयलीं जो आमचो सिंपल डिमांड आसलेलो तो फक्त आमचो इतलो आसलेलो की बाबा जी बसीस हांगा जी चलता प्लेयरांक लागून जे टॅक्सीस चलता जे जनरेटर हाडला हे सगळे तुमी भायरसून हाडिल्ले आसा गोंया भायरसून आमी फक्त तुमचे कडेन इतलेच डिमांड केलेलो की बाबा हो बिजनस गोंयकारांक दिवचो म्हणून सो त्या लेवलाचेर मागीर जेन्ना आमी तेज्या उपरांत आमी तेंकां ऑफिशियली एक मेमोरेंडम दिलो लॅटर दिले ते आमी आयएसएलाक दिले तेंच्या चॅरमॅनाक दिले तशेंच आमी सगळे कलेक्टराक दिले आमचे चीफ सॅक्रेटरीक दिले सगळ्यांक आमी एक मेमोरेंडम दिलो जो तुमचे कडेन प्रेसा कडेन पावलेलो आसा तेज्या उपरांत हे आयएसएलाचे जो सीईओ आसलेलो आनी बाकीचे तेंचे एक्झिक्युटीव डायरेक्टर आनी जो गोवाचो इन्चार्ज रिलायन्सास आसा हे सगळे जाण आमकां मेळपाक आमच्या काँग्रेस ऑफिसान येयले आनी जेन्ना काँग्रेस ऑफिसान येयलो तेन्ना आमचो सीएलपी लिडरच्या लिडरशिपाच्या अंडर आमी ती तेंच्या वांगडा बातचीत केली आनी तेजे कडेन तेंचे कडेन डिस्कशन केलें तेंच्यांनी आमकां दाखयले खंयची खंयची बसी तेंच्यांनी भायरसून हाडल्या खंयच्यो खंयच्यो गाडयो भायरसून हाडल्या आनी तेन्ना सगळें लिस्ट पळयलें जाल्यार तेंच्यांनी आमी तेंकां सांगलें की भायल्यो गाडयो आसा टॅक्सी त्यो आमकां नाका त्यो सगळ्यो गोंयकारांच्यो गाडयो घालूंक जाय तेजेर ते एग्री जाले तेज्या उपरांत बसीस जी टॅम्पो ट्रॅवलर आसलेली ती भायली आसली तेंकां सांगलें ही चारूय टॅम्पो ट्रॅवलर्स आमची गोंयकारांचे घालूंक जाय थंयसरूय ते एग्री जाले जनरेटर आसा तेजेरूय एग्री जाले सॅक्युरिटीचेर सो हे सगळे ते एग्री जाल्लेले आसा कित्याक आनी तेंच्यांनी आमचे कडेन आतां आमी तेंचे कडेन डेली कॉन्टॅक्टान आसा तेंच्यांनी सांगलां की जे लिस्ट आमी तेंकां टॅक्सींचें दिलां बसीचें दिलां हे लिस्ट आमी दिवना आमी काडले आनी तेंकां युनियना कडेन बसयले जे टॅक्सी युनियन आसा गोंयचे तेंच्यांनी तेंकां नांवां दिल्लीं आसा खंयची टॅक्सी घालपाचें कितें घालपाचें खंयची बसीस घालपाचे हे तेंच्यांनी डिसायड केल्लें आसा तेच्या उपरांत जेन्ना आमी तेंकां लिस्ट दिलें तेंकां आमी विचारलें कितें जालें सो तेंच्यांनी सांगलां की सद्या बॉम्बेसून ते एप्रुवल येयलेले आसा म्हणून आनी बाय मंडे इवनींग पर्यंत तेंकां ते आमी लेटर वॉक ऑर्डर दितले म्हणून सो तेज्या लागून आमी ओगी आसलेले सो जेन्ना तेंच्यांनी मंडे पर्यंत आमचे कडेन टायम मागलेलो आसा सो कालूय एक मॅच जाली बांबोळे सो थंयसरूय आमी कसले डिस्टर्ब करूना आनी कांय करूना प्रोटेस्ट सो बट अचानक कितें जालें काल राती कडेन असो इन्सिडंट जालो कित्याक आमच्या चारूय जाणांच्या घरा कडेन पुलीस धाडपाक लागले रातचे अकरा उपरांत 11:30 पर्यंत पुलीस येवपाक लागले महाराजाच्या घरा कडेन पुलीस जीप धाडली आमकांय थंयसर पुलिसांक कसून थोलयले म्हाज्याय घरा कडेन येयले जनाच्या घरा कडेन अमरनाथाच्या सो अशें जालें कितें बाबा ते आमकां अरेस्ट करपाक सोदता आनी आमकां ते फोर्स करपाक लागले इन रायटींग दिया कितें तुमी डिस्टर्ब करपा ना म्हणून सो तेज्या लागून आमी आयज अपॉयंटमेंट घेवन डीजीपीक मेळपाक येयलेले सो आमी डीजीपीच्या कॅबिनान गेले पयले जाल्यार डीजीपी थंय नासलो थंयसर एसपी आसलेलो सो एसपी कडेन आमचे उलोवप जाले आनी डीजीपीन सांगलें एसपीक सगळे ब्रीफ करून घे म्हणून एसपीचे इतलेंच आसा रिक्वेस्ट की तो म्हणटा कितें बाबा तुमचे सगळे उलोवप जाल्लेले आसा सेटल जाल्लेले आसा जाल्यार तुमी इन रायटींग दिया म्हणटा बाबा आमकां कितें बाबा तुमी मॅचीस डिस्टर्ब करपा ना म्हणून सो आमी ताका सांगलेले आसा बाबा हो जो इश्यू जाला तो गोंयकारांक जाला हो एक्चुली कोणें सॉर्ट आवट करूंक जाय आसलो गोवाचो गोंयचो जो गव्हर्मेंट आसा तेंच्यांनी करूंक जाय आसलो कित्याक आयज जो पब्लिकाचो जो राग आसा तो राग पब्लिकाची आयज वॉयलन्साचेर पावपाचें फक्त आमी जो इंटरफरन्स केला आनी सेटलमेंट केला तेच्या लागून आयज आयज वॉयलन्स जालेलो ना हें काम गव्हर्मेंटाचें आसलेलें गव्हर्मेंटाचें काम आमी केल्लेलें आसा जें काम गव्हर्मेंटान करूंक जाय आसलें तें आमी सेटल केल्लेलें आसा ह्या लोकांच्या मदीं लोकांक बिजनस दिवपाचो हो काम एक्चुली गव्हर्मेंटाचें आसलेलें सीएमाचें आसलेलें तेंकां आपोवन बाबा हें सेटल करपाचें बट आयज अशें जाल्लेलें आसा कितें सगळें सेटल जाले उपरांत फक्त हे प्रेशर टॅक्नीक घालपाक लागून तेंच्यांनी काल पुलीस आमच्या घरा कडेन धाडले आनी आतां ते सांगता कितें बाबा तुमी इन रायटींग दिया कितें तुमी डिस्टर्ब करपाक ना आमी स्ट्रेट तेंकां सांगलेले आसा आमी जो इश्यू घेतलेलो आसा तो आमच्या गोंयकारांक लागून घेतलेलो आसा आमी तुमकां अंडरटेकींग कशें दिवपाचें ना तुमी जाय जाल्यार आमकां अरेस्ट करा आमी रेडी आसा अरेस्ट जावपाक आनी गोंयकारांक लागून आमी एकदां न्हू दोनदां न्हू 10 फावटी अरेस्ट जावपाक सुद्दां रेडी आसा सो तेज्या बाबतींत ताका सांगलां आमी इन रायटींग दिवपा ना म्हणून आनी आमी प्रेसाकूय सांगपाक सोदता कितें जे टायम आमी मंडे जो आमकां रिलायन्सान सांगलेलो आसा गोंयचो जो इन्चार्ज आसा रिलायन्सान तेणें आमकां उतार दिल्लेलें आसा कितें बाय इवनींग पर्यंत तुमकां सगळीं वॉक ऑर्डरी मेळटली म्हणून जे आमी तुमकां प्रॉमीस केल्लेलें आसा त्या पर्यंत आमी खंयसरूच आयएसएल डिस्टर्ब करपाचें ना हें हांव ओपनली सांगतां बट आमी इन रायटींग कशें दिवपा ना आनी हें सांगपाक सोदता कितें बाबा
दर मंडेच्या उपरांत जर तेंच्यांनी जे तेंच्यांनी आमकां एश्युरंस दिलेलें आसा गोंयच्या लोकांक की बाबा आमी तुमकां बिजनेस दितले म्हणून आनी समज ते दिना मंडेच्या उपरांत जाल्यार फुडें मागीर आमी जे एज्युटेशन करूंक जाय जे प्रोटेस्ट करूंक जाय ते आमी 100% करतले तेंकां आमकां अरेस्ट करूं नाल्यार कितेंय करूं आमी तेंची पर्वा करपा ना ओके पूण आनी मागीर तेजेर तुमकां रिप्लाय कितें दिलो तुमी दिना म्हटलें म्हणून एसपीन कितें सांगलें मागीर तुमकां एसपीन आमकां सांगलेलें आसा तो पीआय आसा तो तुमकां अरेस्ट करतलो एनी टायम हांवें म्हणलें करूं न्ही आमकां जाता तेन्ना अरेस्ट केल्यार कांय प्रॉब्लम ना तुमचे कन्सर्न जे पीआय आसा ते तुमकां अरेस्ट करतले बिकॉज तेंकां ऑर्डर जी येयला ती कलेक्टरा कडसून येयलेली आसा सो ते तुमकां अरेस्ट करतले आमी म्हणटा तेंकां जाय तेन्ना आमकां अरेस्ट करून आमकां कांय प्रॉब्लम ना कंप्लेन कोणें आमच्या अगेन्स्ट कंप्लेन केलेली ना आयएसएलान आमी जे मेमोरेंडम दिलेलो पळय ते मेमोरेंडम तेंचे कडेन आतां पावलो तेज्या उपरांत आमची आयएसएला कडेन मिटींग जाली आयएसएलान एग्री जाले तेन्ना आमी आयएसएलाक उतार दिले आनी प्रेसाकूय सांगलेले की बाबा जेन्ना आमचे डिमांड एग्री केला गोंयकारांक बिजनेस दिवपाक लागून ते एग्री जाला आनी मंडे पर्यंत टायम मागलेलो आसा ते पर्यंत आमी बाबा कसलेच प्रोटेस्ट करपाना आयएसएलाच्या अगेन्स्ट आनी तेंकां डिस्टर्ब करपाना सो अचानक पुलिसांचे कितें जालां गव्हर्मेंटाचे कितें जालां खबर गव्हर्मेंटाक खंय तरी खटकले आसतले तुमकां जे आमी करूंक शकना ते हेंच्यांनी तेंचे कडेन सेटलमेंट करून गोंयकारांक बिजनेस दिला कितें बरोवन पुलीस मागता आतां पुलीस कोण कोणाचे अंडर होम मिनिस्टराचे होम मिनिस्टर कोण आमचो गोंयचो सीएम सो गोंयच्या सीएमान म्हाका दिसता बिंग अ होम मिनिस्टर तेंचेर प्रेशर घातलेले आसा आसतले की बाबा तुमी इन रायटींग घ्या म्हणून तेंचे कडसून ते जाणा आमी इन रायटींग दिवपा ना म्हणून सो ते अरेस्ट करपाक सोदतले करून तेंकां अरेस्ट आमी गोंयकारांक लागून खबर ना आमकां खंयच्या सेक्शनाचेर करपाक सोदता ते म्हणटा कितें जी आमी मेमोरेंडम दिल्लेलो आसा पळय ती कॉपी आमी कलेक्टराक दिलेली दोनी नॉर्थ गोवा आनी साउथ गोवा त्या कलेक्टरांनी खंय पीआयक धाडलेले आसा कित्याक ते डिस्टर्ब करपाचे आसा सो तेंचे कडेन तेंकां अरेस्ट करा जाल्यार तेंचे कडसून अंडरटेकींग घ्या कितें बाबा ते थंयसर हे करपाना डिस्टर्ब करपाना म्हणून मेमोरेंडमाच्या कॉपीचेर तुमकां अरेस्ट करूंक सोदता ते मेमोरेंडम जो आमी दिल्लो आसा तेचेर आमकां ते अरेस्ट करपाक सोदता जेन्ना आमी तेंकां सांगले बाबा ऑलरेडी जी आमचे तेजे उपरांत मिटींग जाली आयएसएलाचे दे एग्रीड आनी मंडे पर्यंत तेंच्यांनी आमी सगळ्यांक हो ऑर्डर दिता म्हणून सांगला जाल्यार हो विशय खंयसून येता काय म्हटलो आमी डिस्टर्ब करतले आतां तेंकां कितें जालां हे खंय तरी काँग्रेस पार्टीक क्रेडीट मेळटले काँग्रेस पार्टीन हे खंयसर तरी गोंयकारांक लागून सेटलमेंट केला झगडला म्हणून हे तेंचे कडेन म्हाका दिसता पळोवपाक जायना दिसता म्हणून म्हाका दिसता हो गव्हर्मेंट आमकां प्रेशराचेर अरेस्ट करपाक सोदता सो हांव गव्हर्मेंटाक सांगपाक सोदता एकदां न्हू दोनदां न्हू 10 फावटी तुमी अरेस्ट करा बट गोंयकारांचो इश्यू घेवन आमी फुडें वयतले आनी गोंयकारांक लागून झगडत रावतले आयएसएलान आमकां रिटर्न पळय एक आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसलेलो दिगंबर कामत तेंचो सीईओ सीईओ म्हणजे कंपनीचो सगळ्यांक बिगस्ट पोझिशनाचो मनीस आमच्या फुडें आसलो तीग जाण तेंचे रिप्रेझेंट गोंयचो इन्चार्ज आसा तोवूय आसलेलो आनी तेंच्यांनी आमकां ओरली आमच्या लिडर्सांच्या फुडें सांगला लिस्ट घेतला आमचे सगळे आनी सांगले एप्रुवल जाला बॉम्बेसून बाय मंडे पर्यंत सांज पर्यंत तुम्ही रावा सांज पर्यंत तेंकां वॉक ऑर्डर दितले म्हणून सांगलेले आसा जेन्ना आमी एक मनीस फुडसून आमकां रिक्वेस्ट करता या ओरली एश्युरंस दिता जाल्यार आमकां दिसता तो आमचेर विश्वासघात करपा ना सो आमी तेचेर विश्वास दवरून रावला बट पुलिसांक कितें जालां तें म्हाका खबर ना पुलिसांक खंय तरी कसलो चिमटो लागलेलो आसा या गव्हर्मेंटाक चिमटो लागलेलो या होम मिनिस्टराक हें आमकां खबर ना ओके डे वन सांगता की आमी फुटबॉलाच्या अगेन्स्ट ना आमी ऑर्गनायझराच्या अगेन्स्ट ना आमी खंयच्या प्लेयराच्या अगेन्स्ट ना जावं आमी ह्या इव्हेंटाच्या अगेन्स्ट ना आमची मागणी सिंपल गोंयकारा खातीर आनी तीच मागणी घेवन आमी रस्त्यार देंवली जर आमी तुमी चिंतात गोंयकारांनो जर आमी त्या दिसा स्टेडियमाच्या भायर प्रॅक्टीस मॅच जावच्या आदी बस जर हाडूंक नासली जावं आमी थंयसर आंदोलन करूंक नासले जाल्यार आमच्या गोंयकारांक हो धंदो मेळपाचो केन्नाच मेळचो नासलो आमी आमच्या भावांक लागून आमी आमच्या गोंयकारांक लागून जेन्ना आमी आवाज काडलो तेन्ना खंय तरी हे आयएसएलाच्या मॅनेजमेंटाक आमच्या काँग्रेस ऑफिसान येवन मिटींग करची पडली म्हणजे हे दाखोवन दिता की जर गोंयकार ओगी रावलो जाल्यार दे आर रेडी टू टेक गोंयकार प्रो गांटड सो आमी ते करूंक दिवचे ना आयज जे हॅरसमेंट आमकां चलयलां आमी पुलिसांक विचारले आतां की आमचे कडेन जर तुमकां उलोवपाचें आसलें जाल्यार तुमी दिसाचे आयज आमकां आपोवन हाडूंक रातचे आमच्या घरा धाडपाची कितें गरज ते म्हणटा आमकां तें आतांच कळ्ळें आमी लेटर दिला डे बिफोर येस्टरडे सो त्याच दिसा आपोवन हाडून बाबा आमचें इंटेन्शन कितें हें पुलिसान विचारपाची गरज आसली पुलिसान तें काम केलें ना आयज जेन्ना पुलीस दबावाचेर येयल्या तेन्ना हे पुलीस आमकां हॅरस करूंक सोदता आमी हे हॅरसमेंट उक्त्या मनान स्विकार करपाक रेडी आसा गोंयकारा खातीर आमी जेलीन वचपाक रेडी आसा तुमी कितलेय हॅरसमेंट करा पूण गोंयकारांक लागून झगडपाचें आमचें काम हें सदांच चालू उरतलें आयएसएल
आयएसएल फुटबॉल टुर्नामेंट जेन्ना गोंयांत जाला तेन्ना प्रत्येक ज्या गोंयच्या लोकांक काम मेळ्ळें आसा, तें जावं लॉजिस्टीक, तें जावं प्रोडक्शन, तें जावं मॅनपावर, जावं तें आनी कसलेय रिक्वायरमेंट, तें सगळें गोंयकारांक मेळ्ळें आसा. आनीक ह्या फावटी बी आमी तेंच केलां जें सरकारान करपाक जाय आसलें, जें सरकाराचें जबाबदार मुख्यमंत्र्यान करपाक जाय आसलें, तेजे मंत्र्यांनी करपाक जाय आसलें, आमदारान करपाक आसलें. ह्या लोकांची जे गोंयचे लोक जे वेंडर्स आसात, जे वेव्हार वेगवेगळे वेव्हारां आसा ह्या इव्हेंटाच्या, त्या लोकांची बाजू हे बी करपाक कमिशन घेवचे पयली उलोवपाक जाय आसलें. बाबा तुमी जो आयएसएल टुर्नामेंट करतात, हे पळय तुमचो रिक्वायरमेंट आसा लॉजिस्टीक प्रोडक्शन जाय एरिया, त्यो सगळ्यो तुमी गोंयकारां कडेन घेवची म्हण. पूण हे न्हिदले, हे न्हिदले म्हण आमकां जागे आसा तांकां हें मुखार घेवन वयचें पडलें प्रपोजल. कित्याक हे सगळे वेव्हारां आसा तुका खबर, हे सगळे सरकार तूं खंयचे खंयचे वेव्हार आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, कॅन्जिला खबर आसा, कोण मायनींगे हितून आसा, कितें काड चोरपा हितून आसा, कोण ते बाकी म्हादय विकपा हितून, ते सगळे तेतूंक तेका गोंयचे कोणापण गेलां. तेका आतां कोण जागे आसता न्ही, आमी सोड जावं बाकी पार्टी एनजीओ जागे आसता ह्या लोकांनी, ह्या गोंयकारांक वाचोवपाक आनी गोंय वाचोवपा खातीर मुखार सरपाचें. आनी आमी आमची तेंची जबाबदारी पळय कितें आसली आमी केला, ती म्हणल्यार खरें आमकां क्रेडीट दिवप, ती खरें आमच्या रातीन वलीस जाडप न्ही, ती म्हणल्यार आमकां शाबास दिवपा आसली मुख्यमंत्र्यान, बाबा आमी न्हिदले आसता पसून तुमी बरें काम केलें, तुमी तोखणाय करप इतलें कमी अशें मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगपाक जाय, आनी आपूण व्हरपाक अभिनंदन करपाक जाय. पूण हेणें आमकां अभिनंदन करपाक जाय आमकां पोलीस धाडलात. आमी कितें वायट केलें? अरे तुमी पोलीस कोणा धाडपाक गो, कोणा धाडप जे पळय तुमचे मंत्री म्हणा पळय कोण आसा चोरता, आतां तो एक रातचो चोरपा आसतो तेका धाडा मरे पोलीस, कोण तो गुन्हो करता तेका धाडा चोरा, आनी कोण ड्रग्स हाडून दवरतात फॅक्ट्री तेका थंय पोलीस धाडा मरे, आनी कोण इलिगल मडक घेता थंय पोलीस धाडा मरे. हांगा कोणा रे गोंयकारांक आनी गोंयची जनते राखपाक, गोंयचे जे धंदेकार तांकां राखपाक भायर सरता तांकां तो पोलीस धाडटा, हें कितें हो गुमनो? आमी आतां गोंयकारां खातीर आनी गोंयची जे वेव्हारां आसा त्या लोकां खातीर आमी कितें मागप ना, ही आमची चूक. आं आमी हें कितेंय आमी आमचे दडपशाही हाडूं कितेंय करूं, पूण जे गोंयकारांक आनीक कितें जाय ते मेळपा खातीर आमी सदांच गोंयकारां बरोबर आसतले. हांव आतां बी सांगता, आमी बाकी पक्षांनी पसून गोंय हो जो रुलींग पार्टी आस पळय पक्ष आस पळय तो न्हिदलो आसा, तेन्ना बाकी पक्षांनी आनी बाकी बरें बरें एनजीओ आसा गोंयांत बरें बरें, त्या लोकांनी पसून गोंया खातीर तुमी झगडाचें, गोंयच्या गोंयकारां खातीर झगडचें आनी मुखार येवचें आनी तेंकां न्याय मेळोवन दिवचो. 11 नंतर 11:30 आयली खंय विचारपाक लागले खंय आसा कित्याक, आमी मातशें बांबोळे आमच्या फ्रेंडाले एक्सिडंट जालो म्हणून बांबोळे आसले आनी कांय ना आयल्लो आयल्लो. हय हांवें सांगलें की बांबोळे आसात तुमी, हांव फ्रेंडाले एक्सिडंट जाल्लो आसा सिरियस आसा तुमी या आनी या म्हणून कोणा दोगोळी घेतली ना. खरेंच दुर्दैवाची गजाल की 11:30 राती काल आमगेर पुलीस आयले आनी पुलीस येवन थंय म्हाका सोदपाक लागली. म्हाका सोदता म्हणसर संकल्पाक फोन संकल्पालो, हांवें संकल्पाक फोन केलो, संकल्पागेर 5 मिनटां भितर संकल्पागेर पुलीस आयले, जन आगेर आयले. आज सकाळीं परत 7:30 सुमार आमी घरा कडेन परत आयले. सो सांगपाक वायट दिसता की जसो केंद्र सरकारान मोदी जसो अंबानीच्या तालार नासता थंय केंद्रान, त्याच पद्दतीन त्याच धर्तेचेर आतां हो आमचो CM आसा, हो आतां नीता अंबानी हांगा गोंयान येवपाची आसा, आयएसएल जावपाची आसा. नीता अंबानी खंय त्रास जावचे न्ही, आयएसएल बरे भशेन जावचे, ही कदाचीत ही जबाबदारी मुख्यमंत्र्याचेर दिली आसतली. आनी हो आपलें दबाव तंत्र वापरून हांगा पुलिसांक आमच्या घरा हाडून आमकां सोदोवपाचें ताणें हें चालू. विशय इतकोच आशिल्लो की आमचो डिमांड आशिल्लो की कॉन्ट्रॅक्ट जे आसा ते गोंयकारांक मेळ, आनी ते आयएसएल ऑर्गनायजर येवन खुद्द स्वता CEO येवन ह्यो आमच्यो डिमांड मागण्यो मान्य केल्यो आनी आमकां सांगलें ओरल अशुरंस दिलें, रिटर्न अशुरंस कांय दिवंक नाशिल्लें, आनी सोमार पर्यंत आमच्यो मागण्यो वर्क ऑर्डर मेळटली म्हूण आमकां अशुरंस दिली. त्या मॅमोरँडम ताज्या पयलीं गेल्लो, ह्या मॅमोरँडमाचेर आज कलेक्टरान वचून आतां हें सांगता कित्याक इन्स्ट्रक्शन तेंच्याच कडल्यान गेलें आसलें की आमकां अरेस्ट करा, अरेस्ट करा फक्त आमकां भंय दाखोवपाक थंय आमी कांय करचें न्ही. पूण एक सांगता, सोमारा जरी हे नेगार गेले उतरान आयएसएल ऑर्गनायजर, ते जर गोंयकारांक कॉन्ट्रॅक्ट दिवपाक पावले ना आमी तें सांग सोदता एकदां कापडान बायल म्हातारी जायना. आयएसएल मॅची ज्यो आसा मार्च पर्यंत चलपाचें आसा. जर सोमारा जर ते नेगार गेले कदाचीत आज हे 2-3 दीस ते बोवाळ करताले नीता अंबानी बी येवपाच्या म्हणून ते चड मातशें प्रेशर घालता कित्याक तिका त्रास जावचो न्ही म्हणून कदाचीत खुद्द CMान लक्ष घातलां आसतलें भितर. पूण ह्यो जर मागण्यो सोमार पर्यंत मान्य जायना मार्च पर्यंत मॅची आसतल्यो हें ऑर्गनायजर लक्षांत दवरचें. ऑर्गनायजरांनी थोडे कॉन्ट्रॅक्ट दिले आमकां ना म्हणा दिल्या आमच्या गोंयच्या जनरेटर सावंड थोड्यो गाडयोय घेतल्या आनीक ज्यो घेवपाच्यो आसल्यो त्यो मंडे ते ऑर्डर पास करपाचे आसा. आनी आमकां संपूर्ण खात्री आसा की आयएसएलाचे मॅनेजमेंट जेंची
बातचीत आमच्या बरोबर जाली काँग्रेस हाऊसान ते नेकार वयचे ना अशें आमकां खात्री आसा कित्याक टोर्नामेंट गोंयांत जातलो आनी जावपाक जाय तो बरे भाशेन जावपाक जाय हें तेंकांय खबर आसा आनी आमी देवा कडेन मागतात की तेंकां सदबुद्धी दिवची आनी गोंयकारांक ज्यो आमी मागण्यो मागल्या त्यो मान्य करूं आमकां बी बरोशी जाल्लो जाय आय एस एल टोर्नामेंट वी आर प्राउड डेट आय एस एल